प्रतिसाद आमकां मेळटलो अशी आमी फुडें अपेक्षा दवरता. आमचे वायस चेअरमॅन येयल्ले आसात बाविट्टल गांवांत, तांकां हांव माझे खातीर सुचयता. तशेंच आमचो योगेश तांकां खुबशे दिवचे. ही कार्यावळ फुडें व्हरता आसतना हांव तुमकां सगळ्या गोंयच्या कॉर्पोरेटरांक 2-4 गोश्टी सांगपाक सोदता. आमी चार्ज घेतलो 28 मार्चाक 2021. तो चार्ज घेतकीर कोरोनाचो काळ सगळें जालें आनी आमकां युनियनाक भयंकर चलोवपाक पुस्तक आशिल्लें. युनियन ऑलमोस्ट बंद पडटा काय ना अशा प्रकारचे एक वातावरण जाल्लें. ह्या सगळ्या वातावरणांतल्यान गोंयचे माननीय मुखेलमंत्री बाब दोतोर प्रमोद सावंत हेजे हेल्प घेवन, तशेंच पयलूचे आदले कॉपरेटीव मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे हेंचे हेल्प घेवन, तशेंच रजिस्ट्रार ऑफ कॉपरेटीव सोसायटी हेंचे हेल्प घेवन आमी फुडें सरले. आनी फुडें सरून जी काही आमची प्रॉब्लेम आशिल्ली, युनियना बद्दल प्रश्नचिन्ह जे उबें जाल्लें की युनियन उरतलो काय ना उरतलो, ही सगळी प्रश्नचिन्ह सोंपलेली आसात. आनी आज बरी तुमकां उमेदीची बातमी म्हणल्यार की आमकां 4-5 वर्सां 2013 आमचे प्रॉब्लेम आशिल्ले, तेजे नंतर आमचे ग्रँट जे आशिल्ले टोटल ग्रँट बंद जाल्ले. आज खंय तरी आमकां ग्रँट चालू जाला, जरी 100% मेळना पूण आमचे ग्रँट चालू जाला. तशा प्रकारचे आमकां पत्र ऑफिशियली मेळ्ळे आसात. ते खातीर आमी गव्हर्नमेंट ऑफ गोवा, विशेष करून आमचे मुखेलमंत्री, कॉपरेटीव मिनिस्टर त्या टायमाचे आनी आतांचे तांकां आमी खरोखर धन्यवाद दिता, थँक्यू म्हणटा. कित्याक कॉपरेशन जागोवपाक, कॉपरेशनाक ट्रेनिंग किंवा बाकी सगळ्यो गोश्टी करपाक संघ हो खूब मोलाची भुमिका करता. ते खातीर ग्रँट जाले. बरोच मोठो एक इश्यू आशिल्लो भांडारी समाजाचो भाड्या संदर्भात. कोर्टान तेणी आमचेर केसी घातलेल्यो, कंप्लेन जाल्ल्यो. हेवूय आमी प्रॉब्लेम फाटल्या म्हयन्याक मिटोवन ताचो चेक दिवन तेवूय आमी तितूंतल्यान मुक्त जाले. हेवूय तुमकां हांव कळयता. तशेंच आतां आमचे ग्रँट हे रेग्युलर मेळचे, परत ते बंद जावचे न्हू ह्या दृश्टिकोनांतल्यान आमचे प्रयत्न आसात. स्टाफांनी खूब कळ काडली आसा. तांकां इन्क्रिमेंट म्हणा किंवा तेंच्यो बाकीच्यो सगळ्यो गोश्टी जावना, त्योय जावपाच्यो आसात. पार्टशल आमकां तेजें इंडिकेशन परमिशन येयल्लें आसा पूण आजून टोटल जावना. तर तेवूय जातले अशें आमी उमेद बाळगता. आतां तुमी जाणात संघ म्हणल्यार ट्रेनिंग, पूण ह्या 2-2.5 वर्सांत आमी ट्रेनिंग आयोजीत करपाक शकले ना. आमी प्रयत्न केलो म्हणजे थ्रू वेबिनार ऑनलायन करपाचें, पूण आमकां ताका व्हडलोसो प्रतिसाद मेळपाक डिफिकल्ट जालें. कित्याक चडश्यो आमच्यो ज्यो सोसायटी आसात, विशेष करून दूध सोसायटी म्हणा किंवा बाकीच्यो सोसायटी, ह्यो खेडेकारांक आसल्या कारणा खातीर कनेक्टिविटी प्रॉब्लेम आनी कितें प्रॉब्लेम हे सगळें जावपा खातीर ते कांयच मटेरियलायज जालें ना. पूण आतां म्हाका सांगपाक आनी डिक्लेअर करपाक खूब खोस भोगता की आतां ह्या म्हयन्याक, मेचे म्हयन्याक 17 आनी 18 मे आमी 2 दिसांचो, खरें म्हणजे आमचे प्रोग्राम 8 दिसांचे आसतात, म्हणून आमी ते आतां 2 दिसान सुरवात करपाची. कित्याक लोकांक आतां बसपाची 2-2.5 वर्सां जाली, भुरग्यांक कशी इस्कॉलांत बसपाची संवय हें जाल्ली तशी जालां. ते खातीर एक 17 आनी 18 तारखेक डेली डिटेल्स ह्या सोसायटीचे बॅलन्स काडपाचें, ऑडिट हे सगळें कशें करपाचें, कितें करपाक 2 दिसांचो प्रोग्राम आमी फिजिकली हो आमच्या फोंड्या जें सहकार भवन आसा कॉपरेटीव रजिस्टर ऑफिसाचे रजिस्टर असिस्टंट रजिस्टर, त्या ऑफिसान आमकां प्रिमायसीस दिल्या. एग्रीमेंट करून लिजाचेर आमकां नॉमिनल चार्ज घालून ते आमकां ते प्रिमायसीस दिल्या. आनी थंय आमकां क्लासी कंडक्ट करपा खातीर हॉलूय बीन तेणी आनी क्लासरूमूय तेणी अवेलेबल केल्लो आसा. तेन्ना हे 17 आनी 18 जे हांगा चेअरमॅन येयले, कमिटी मेंबर येयले, तेणी मुद्दाम आपले जे स्टाफ जे आसात
किंवा जे डायरेक्टर जे आसात ते कितें तरी नवीन ते शिकपा सोदता बॅलन्स शीट हे ते कित्याक आमकांय धरून घेत जाल्यार बऱ्या पडटा तर तुमी तेका एटेंड लावचें जवळ जवळ 40 ते 50 लोकांची कॅपॅसिटीन आमी तो क्लास चलयतले. दुसरो प्रोग्राम हा युक्रेस आनी लिसनिंग कित्याक हे करपा खातीर पुण्याच्यान आमकां फॅकल्टी मेंबर येतले ते खातीर आमी सलग आमी तेंकांय नाल्यार वयचे पडटले परत येवचे पडटले. तर 19 आनी 20 तारखेक परत 2 दिसांचो प्रोग्राम आसा अर्बन कोऑपरेटिव्ह क्रेडीट सोसायटी हेंचे खातीर आसा. तितूंत आसा रिकवरी जे वसुली आनी त्या बरोबर बाकीचे तेंचे कितें आसा रिकवरी बरोबर बाकीचे प्रपोजल कशे तयार करपाचे कितें करपाचें त्या बद्दल ट्रेनिंग आसतलें. तर ह्या ट्रेनिंगाक तुमी आमकां सहकार दिवचें जेणे करून आनी ट्रेनिंग घेवपाक आमकां प्रोत्साहन मेळटलें. तर परत एकदां तुमच्या सगळ्यांचे हांगा स्वागत करता आनी म्हाजे विचार उतरां सोंपयता. जय हिंद जय सर. गोवा राज्य सहकारी संघाचे अध्यक्ष श्री श्रीकांत नाईक आणि तुमकां गोवा राज्य सहकारी संघ कशा अडचणींतल्यान वतालो आनी आतां तो कसो परत योग्य मार्गाचेर पावला आनी ह्या दृश्टिकोनातून जे ट्रेनिंग प्रोग्राम आसा ते ट्रेनिंग प्रोग्राम ह्या म्हयन्याच्यान सुरू जाता आनी येणाऱ्या काळात कांय नवे कोर्सूय आमी सुरू करपाचे प्रयत्न आसा जेणे 1 या 3 म्हयन्याचे कॉपरेटिव्ह डिप्लोमा इन कोऑपरेटिव्ह मॅनेजमेंट हे करपाक ऑनलायन हायब्रीड मोडात करपाचो ऑनलायन आनी ऑफलायन अशें करपाचो प्रयत्न आसा. तो येवपी काळात आमकां सहकार्य मेळटलें तुमचे सगळ्यांचे अशें आस्त बाळगून हांव आयच्या कार्यक्रमाक खास उपस्थित गोवा राज्य सहकारी बँकेचे अध्यक्ष गोंयचे एक ज्येश्ठ अशे कॉपरेटर्स आनी सॅलरी अर्नर्स कोऑपरेटिव्ह क्रेडीट सोसायटी मागीर अर्बन क्रेडीट सोसायटी या सगळ्यांनी काम करून आयज ते गोवा राज्य सहकारी संघाचे सहकारी बँकेचे अध्यक्षपद परत उसयतात. हांव विनंती करता उल्हासबाब प्रदेसाय हे तांणी आपले उलोवप करचें. स्टेट लेवल सेमिनार जो हांगा गोवा राज्य सहकारी संघ आनी नॅशनल कोऑपरेटिव्ह युनियन ऑफ इंडिया हांच्या माध्यमांतल्यान वा दोनी कडेन आसा आनी त्या निमित्तान आतां अध्यक्ष श्रीकांत नायक सांगता प्रमाणे अजुनूय मिनिस्टर आयले कडेन ना माचयेर आशिल्ले आजचे वक्ते आणि माझे फ्रेंड रामचंद्र गर्दे तसेच इन्कम टॅक्साचेर तुमकां इन्कम टॅक्सा विशीं सगळें कितें जाय तें सांगपाचें तें काम व्यंकटेश शेणय हे हांगा आसात. तशेंच आमचे संघाचे चेअरमॅन श्रीकांत नायक, वायस चेअरमॅन विठ्ठल गांव, एमडी संघाचे एमडी मुंद्रेकर, तसेच हांगा माझ्या बँकेचे डायरेक्टर उमेश शिरोडकर, कृष्णा फोंडेकर, तसेच एमडी चोडणकर आणि हांगा सगळे संघाचे डायरेक्टर आसात आणि तुम्ही विविध संस्थांतल्यान जे ज्येष्ठ आणि श्रेष्ठ म्हणटात तसे हांगा सगळे ह्या प्रोग्रामाक हजर आसात. हे सहकार क्षेत्र आसा, सहकार क्षेत्राचो उद्देश असो आसा की आज मी ताजो कोऑपरेटिव्ह द बेस्ट इकॉनॉमिक मॉडेल फॉर प्रॉस्पेरिटी हो आसा. आर्थीक दृश्ट्या कशें मुखार वचपाचें, कशें
लोकांपर्यंत पावपाचे हे कॉन्सेप्ट जो आसा तो कॉन्सेप्ट ह्या सहकारा विशीं आसा आनी सहकारांतल्यानच हो स्टार्ट जाल्ले कडेन आसा. आज तुम्ही पळयत जाल्यार तुमकां सगळ्यांक खबर आसतलें की गोंयांत तरी हो सहकाराचो कॉन्सेप्ट जो आसा तो इन द फॉर्म ऑफ कम्युनिटीज हो जवळ जवळ 14व्या शतकान स्टार्ट जाल्लो आनी थंय एकच आशिल्लें की ज्यांच्यो जमनी कोणें पळय डोनेट केल्यात ह्या कम्युनिटीक आपल्यो तेच शेअर होल्डर उरता, लिमिटेड शेअर होल्डर उरता. पण कॉन्सेप्ट एकच आशिल्लो की त्या वेळार जे फाटले तुमी मुडी सुद्धा डॉक्युमेंट 16व्या शतकान काडले जाय मुडी डॉक्युमेंट आसा तातूंत भितर स्पश्ट उच्चार आसा सगळो उल्लेख केले कडेन. तर तो कॉन्सेप्ट कशें आशिल्लो म्हळ्यार आर्थीक दृश्टीचेर उलयता हांव. तो कॉन्सेप्ट असो आशिल्लो की ज्या त्या गांवांच्या कम्युनिटी आसात त्या गांवचे जे कितें लागता स्पेंडीच खर्च करपाचो कम्युनिटी जमीन ही रेंटा लोन दिल्लें आसताली अथवा बाकीची हाका दिल्ले कडेन आसा तो रेंट पळय आसा तो रेंट त्या वर्सांक कलेक्ट करताले आनी हो जो पयशे येता तो पयसो पूण खूब जाणांक खबर आसा की पयलींचे बांद अथवा आतां पावसाचे पयलीं जे गांवांनी व्हळ आसात ते सगळे साफ सफाई करपाची पूर येवं नये म्हणून हें सगळें काम त्या वेळार लोक कम्युनिटी करताले आनी ते घालून दिले तांकां हें करपाकच जाय. तशेंच पूण जाणां एक बंड जे आसा आतां खाली उदक भितर येना म्हणून सुद्दां तें सुद्दां काम पयलीं कम्युनिटी आशिल्लें आनी हें वेवस्थीतपणान चलतालें. जर तर तुवें तें काम केलें ना जाल्यार त्या वेळार एडमिनिस्ट्रेटर जो आसा तुजेर तो एडमिनिस्ट्रेटर तुका रोखडोच नोटीस काडटालो तें काम कितें जाता ताका आमिसाद दवर म्हणटा पयलीं. पण हें कामकाज हें सुद्दां कितें जालें की जेन्ना गोवा लिबरेट जालो आनी गोवा लिबरेट जाल्या नंतर तो तुळकाजे येयलो. तुळकाच्या अंडर सगळे जमनी कम्युनिटीची गेल्यो तांचें जें उत्पन्न आसलें तें गेलें आनी हातूंतल्यान त्यो संस्था जवळ जवळ थोड्यांनी इन्क्रीज करून हें पर्यंत कामां लागल्यांत आसा. ही एक संकल्पना जी आसा ती संकल्पना तुमी मोर ऑलस पळयत जाल्यार कम्युनिटी प्रमाणेच आसा. सहकार क्षेत्र जें आसा तें सांगपाचें एक म्हळ्यार गोंयांत तरी खूब पयलीं स्टार्ट जाल्लें आनी तातूंतल्यान ज्यो समाजीक म्हळ्यार देवळां सुद्दां तातूंतल्यान पयशे वताले. पळयत जाल्यार आर्थिक मेळटा प्रत्येक कम्युनिटीच्या त्या त्या देवळांक सुद्दां पयशे वताले जो तांकां पयशे येता ताचे. उरिल्लो जो पळय कितें उरता जाल्यार ते जण म्हणून त्या फक्त शेअर होल्डरांक मागताले. पण एकच तेजो कॉन्सेप्ट कितें आशिल्लो बाकीच्या शेअर होल्डिंग मेळनाशिल्लें. पण जरी तो बँड आसा तो फक्त सामाजीक कार्याक खर्च जाता ह्यो घालून दिल्ले कडेन आसा. आनी ह्यो संस्था सुद्दां जवळ जवळ 17व्या शतकांत पुर्तुगीज आयिल्ले नंतर पुर्तुगीजान काबार करपाक गेलो पण तांकां स्ट्रॉंग ऑपोजिशन जालें आनी त्या खातीर 17व्या शतकांत जो कम्युनिटी कोड तांकां हाडचो पडलो तो आज पर्यंत आसा. ताजे नंतर त्या कम्युनिटी कोडान भितर खूब अश्यो सुदारणा जाल्यो. त्या हे फक्त एक कॉन्सेप्ट म्हणून जाता तातूंतल्यान आर्थीक परिस्थिती त्या वेळार सुद्दां आर्थीक जें आसा आर्थीक उत्पन्न जें आसा त्या उत्पन्नाचो सोशला खातीर कसो खर्च करताले हें सांगपाचें खातीर म्हाका उद्देश आशिल्लो. तर आज आमच्या गोंयांत सुद्दां जें सहकार क्षेत्र जेन्ना गोवा स्वतंत्र जालो ताजे नंतर इमिडिएटली स्टार्ट जालो. पयले आमचे स्वर्गवासी मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकर म्हळ्यार दयानंद बांदोडकर हाणें ह्या सहकार विशीं स्टार्ट केल्लो जो मुवमेंट आसा तो स्टार्ट करता आसतना प्रत्येक पंचायत आनी त्या पंचायतीक एक विकेस सोसायटी हो स्टार्टिंगाचो कॉन्सेप्ट आशिल्लो. आनी तातूंतल्यान ताचेर हें आशिल्लें की जो पंचायत आसा आनी विविध पायकारी सोसायटी आसा
ताणी लोकांनी बसून सगळे गांवचो कसो विकास करपाचो ताचो वर्साचो प्रोग्राम करपाचो आनी ते विकास संबंदात घडोवपाचे हो एक त्याचे प्रिन्सिपल आसा. महाराष्ट्रात तशें आशिल्लें पूण काळांतरान त्यो सोसायटी खुबश्यो सारकी चल्ली ना. ताजे नंतर सरकारान पण कित्याक तांकां आदार दिवपाचो ज्या पद्दतीन तांकां आर्थीक दृश्ट्या सपोर्ट करपाचो तो केल्ले कडेन ना. खूब कडेन ज्यो करप्शन जालें हातूंत ताका लागून ते काबार जाले आनी हातूंतल्यान त्यो बीकेएस सोसायटीचो जो एक कॉन्सेप्ट आशिल्लो तो कॉन्सेप्ट मूळ कॉन्सेप्ट तसोच उरलो. पूण आज परत एकदा मध्यकाळान बीकेएस सोसायटी बरे तरेन चलताले पूण काळांतरान म्हाका खबर ना की हांगा कित्याक लागून त्यो हें जालें. खंयचीच जर सहकार संस्था जी संस्था आसता ती लोकांची आसता शेअर होल्डरांची आसता. एक लक्षात दवरपाक जाय की तो बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जे येतात ते फक्त ताचे ट्रस्टी आसतात ते हक्कदार नासतात. पण खूब कडेन अशें जाता की आमी एक फावटी बोर्डाक बसले आमी स्वता आमचे पयस अशें न्ही. तर बाबा ही संस्था पण मुखार कशी व्हरतलो ताचे तुमी विचार करपाक जाय. आनी तो विचार करता आसतना त्या संस्थेक कितें जाय फुडें कशी गरज आसा तें पळोवपाक जाय. खंयची संस्था जर चलयतलो जाल्यार तिच्या स्टाफ जो आसा त्या स्टाफाक ट्रेनींग जाय. तुजो प्रोग्राम आसपाक जाय. तुझे प्लॅनिंग आसपाक जाय. ह्या वर्सा भितर आपण कितले पर्यंत करतलो कितले पर्यंत बिझनेस वाडयतलो हे प्रोग्राम करतलो हे सगळे एक प्लॅनिंग जाय. आनी ते प्लॅनिंग जर येतलें जातलें जाल्यार ताचो रिव्यू घेवचो पडटा. तो रिव्यू घेवन कितली प्रोडक्टिविटी जाता काय ना ती तूं पळोवपाक जाय. ते मिसमॅच जावपाक जायना. तुज्या संस्थेचो जर आर्थीक उलाढाल कमी जाली आनी तुजो स्टाफ जर कमी जालो हे चड जालो आनी बाकीचो जो एडमिनिस्ट्रेटीव कॉस्ट आसा तो चड जालो तातूंतल्यान तुजे खंय वचचेंच ना बॅलन्स शीट. ह्यो सगळ्यो गोश्टी आज पळोवपाची गरज आसा. हे आज कॉम्पिटेटीव वर्ल्ड आसा. 1992 जेन्ना ग्लोबलायझेशन जालें आनी उदारीकरण आर्थीक उदारीकरण जालें ते दरम्यान आमी सेमिनार घेताले. श्रीकांत बाबा आशिल्ले गरजेदार बाबाचे पयलींचे सगळे आशिल्ले आनी तातूंत आमी दिसतालें की जे आर्थीक जेन्ना पळय उदारीकरण आयलें ते दरम्यान ह्यो संस्था काबार जातल्यो. पूण जालें ना. कशें जालें कप करून लावले कित्याक ताजे नंतर सुद्दां त्यो कशे तरेन चलोवपाचें ह्या कॉपरेटीव सेक्टरांत जे लोक आसात जाणटे लोक आसात पयलींचे आतांय आल्यात ताणें सगळ्यांनी विचार करून ह्यो संस्था कशें मुखार व्हरपाच्यो हें तांकां पळयलें. ते आमी सेमिनार पण खूब घेतिल्ले तेन्ना. पूण आमी ग्लोबलायझेशना नंतर उदारीकरणा नंतर जे मल्टीनॅशनल येतले तातूंत आमी काबार जातले सद्या. पूण आमची जी गांवा लेवलाची विलेज लेवलाच्यो ज्यो संस्था आसात ज्यो मेंबराच्यो संस्था आसात त्यो सरकारांतल्यान ज्यो उरता आयिल्ले संस्था आसात त्यो काबार जावपाक शकना. फक्त त्यो संस्था जर उरल्यो जाल्यार आतां सांगून जाचें बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स तसोच जो स्टाफ आसा ताणें प्रत्येक वर्साचें प्लॅनिंग करपाक जाय आनी त्या प्लॅनिंगा प्रमाणे एचीव करपाक जाय आनी तातूंतल्यान आमी वचपाक जाय. नाल्यार तें बसना. मध्य काळांत अशें जालें की रजिस्ट्राराक सांगपाक पळयतालो की जो इव्हन रजिस्ट्रार जो स्टाफ आसा तो ट्रेन आसपाक जाय. अशें न्ही की ताणें गायड ते येता ते आमकां गायड म्हणटात ताणें गायड करपाक जाय प्रॉपर. आमचे जे बॅलन्स शीट वता तांकां ताजेर पण सगळें स्क्रुटिनी जावपाक जाय. ती जर प्रॉपर स्क्रुटिनी जावना बाबा हें बॅलन्स शीट बरोबर ना ती संस्था एक दिसा धक्काय घेतली. हें कित्याक लागून सांगता की प्रत्यक्षांत म्हाका जेन्ना ह्या बँकेचेर आयलो हें उलोवपाक न्ही पूण त्या वेळार आमचे पण निर्बंध येवपाचे आशिल्ले. पूण
त्याला नाबार्डाचो चेअरमॅन आशिल्लो त्या चेअरमॅनान एकच सांगलें की पयलीं सुवातेर तूं बॅलन्स शीट विकास कर. त्या बॅलन्स शीटाक प्रॉफिटाचेर रावताले पूण जेन्ना आमी ते बॅलन्स शीट विकास केले तेन्ना करून कोट्यान रुपयाचे लॉस आशिल्ले, प्रोविजनच जालना आनी हे रिजर्व बँकेक पुरयले. कित्याक रिजर्व बँके रेग्युलेटर पूण हांगा रजिस्ट्रार रेग्युलेटर जेन्ना तूं रेग्युलेटरा फुड्याक अशेंच तूं हें करता येना त्या खातीर रेग्युलेटर पूण सारको आसपा जाय. म्हाजो सांगपाचो मुद्दो इतलो की रजिस्ट्रार हेज एक रेग्युलेटर तेय सारके आसपा जाय. एक धाकटेच गोश्ट सांगता म्हणटा की युपीके सोसायटीचेर पयलीं कांयच हें करना आसतना तांकां एडमिनिस्ट्रेटर झपाझप तांचे पयशे वचपाक लागले. इवन आमचे बँकेन सुद्दां तांचे पयशे विड्रॉ जातले. ही एक उदाहरण दिता. त्या वेळार गावणेकारा जिल्हे गावणेकारान आमी बोर्डार सुद्दां डिस्कस जालें आनी गावणेकारा सांगलें बाबा तुमी केलें तें बरोबर न्ही, त्या संस्थेक तुमी टायम दियात. जशें रिजर्व बँक तेंचे बँके मॉनिटर करता 2 वर्स पर्यंत. 2 वर्स पर्यंत ते तांची गायडलायन प्रमाण फॉलो करना जाल्यार ते एक्शन घेतात. तशें तुमी तांकां मॉनिटर करतात. विदाउट मॉनिटरींग तुमी ते कांयच करपा ना. अशें सांगताले ताणें रोखडीच एक दिल्ली कमिटी घातली आनी कमिटीचेर आतां हाली मिटींग जाल्ना तेजे फाटीच्यान एक मध्ये मिटींग जाली पळय सांगनासतना गावणेकार आसतना ते वेगळे सारके जाताले. ते कमिटीचे हांव आसा, वेंकटेश शेणे आसा, बाकी तांचे आसात आनी ज्यो पळय सोसायटी तेंच्यो बँकी बॅलन्स शीटां सारकी ना ज्यो आसात ती खंयची आसा कोणाची आसा ती तुमी रिव्यू जाता. प्रत्येक क्वॉर्टराक ती मिटींग जाता. तातूंत भितर तेणें कितले जे आमी नॉर्म्स घालून ते फॉलो जाता काय ना पळयता. ह्यो ज्यो गोश्टी आसात त्यो पयलीं स्टार्ट जावपाक जाय. त्यो जाल्यो ना. आतां विजनरी सारके जी सोसायटी आसा ते कोठ्या जेन्ना पळय ह्याचो सुद्दां नियाळ जालो, ऑडिटान केलो, तेन्ना नंतर ते एक्शन कांय जालें ना. लोक डेपोजीट दवरीत रावले, तांचे ते पयशे गेले. हातूंत जबाबदारपण म्हाका आतां सरकारा धरता ते. तांचे तितलेच कर्तव्य आशिल्लें बाबा ते जेन्ना बरें जाता काय ना, हें जाता ना तेन्ना बॅलन्स ताका हें प्रत्येक मेंबराचें कर्तव्य आसा. हें कित्याक म्हाका खूब जाण आमी आतां सोसायटी चलयतात, आमी पण सारके रावपा जाय. आमी खंयच्या संस्थेचेर येता आसतना आपल्या फायदो कितें मेळटलो हें पण येवपा जाय. हांगा सेल्फलेस सर्वीस आसात, खूब जाण करतात आनी खरें तांचे कार्य पण अभिनंदनीय आसा. आज आनी ताका लागून ह्यो सरकार संस्था आज जिते आसा. कित्याक तर सरकारा भितर सरकाराचो सुद्दां हस्तीचेर आसचो न्ही. मोठी संस्थांचेर प्रेशर येता बाबा पोस्ट घे हें काम कर, पण त्या प्रेशराक बळी पडचें न्ही. डायरेक्ट तांचेर सांगपाचें जायना तें जायना. ही कॅपेसिटी आपल्याकडे आसपाक जाय. हाच्या खातीर तुका देंवपाक पडल्या जाय. तूं ती कॅमेन्सी सोडपाक जाय, पण तुजी जे प्रिंसिपल आसा ते प्रिंसिपल आपण फाट वचपाक जाय. ह्यो गोश्टी जर सगळ्यो केल्यो जाल्यार ज्यो सरकार संस्था आसात त्यो सगळ्यो सरकार संस्था नाका येतल्यो आमी मुखार वतले. आज ताजे फुडें वचून एकूच पॉयंटाचेर हांव उलयतां, चड टायम घेयना. आज आमी ज्यो संस्था चलयतात बाकीच्या स्टेटीन जर वचून पळयत जाल्यार त्यो संस्था सगळ्यो टेक्नॉलॉजिकली आज खूब एडवान्स जाले. आज नवीन टेक्नॉलॉजी आयल्या. नवीन टेक्नॉलॉजी सुद्दां एडॉप्ट करपाची ताकद आमच्यान जाय. आमी ती निर्माण करपाक जाय. आमी तेंच्यान तरी ती बाबा आर्थीक दृश्ट्या आमकां तेंच्यान हेल्प जाता तें पळोवपाक जाय. आमकां जे आज सॉफ्टवेअर प्लॅटफॉर्म आसा, टेक्नॉलॉजी प्लॅटफॉर्म ते आमी घेवपाची तयारी दवरपाक जाय.
ते शिवाय ह्यो संस्था मुखार टिकाव करपाक शकना. आमची बँकेचीच खबर सांगता. आम्ही 2013 डेटा सेंटर करतो. सॉफ्टवेअर आमी सगळे घेतले, पण ते सॉफ्टवेअर जे आसा ते रिडंडंट जालेले आसा. आज आमी ट्रेंडर करून कोट केले आसा नॅट सॉफ्टवेअर. आमकां आतां न्यू टेक्नॉलॉजी अडॉप्ट करपाक जाय सगळी. मोबायल बँकिंग, नेट बँकिंग, ते शिवाय न्यू कस्टमर येवपाक शकता, जे आमी भुरगे ह्या सरकारान करपाक शकता. इतलेंच न्ही तर तातूंतल्यान फुडें वचून आमी ज्यो विविध कार्यकारी सोसायटी आसा तांकां पयलीं प्लॅटफॉर्माचेर सरकार आनी स्टेट गव्हर्मेंट आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट आणि ऑलरेडी फंड अंमत दिवपाक म्हणून तांकां केलेले आसा सॉफ्टवेअर. आनी ते तांकां सॉफ्टवेअर 23 सोसायट्यांनी ग्लोबली 1 वर्सां 1.5 वर्सां भितर सगळ्यो सोसायटी आमी आमच्या प्लॅटफॉर्माचेर करता. सो दॅट फाटल्या काळी जो केसीसी अथवा हे आसा तो सगळो ताणें करपाचो ऑटोमॅटीक डेटा आमकां मेळपाचो, हे सगळी आमची फॅसिलिटी करपाची तयारी आसा. ताजे फाटल्यान बाकीचे आमी तेंचे सोसायटी घेतले. अशें करून सगळ्यो सोसायटी एक प्लॅटफॉर्माचेर हाडून तांचो डेटा तयार करपाचो. जर तांकां एटीएम फॅसिलिटी अथवा मोबायल बँकिंग फॅसिलिटी, नेट बँकिंग फॅसिलिटी दिवपाची ती आमच्या गोवा स्टेट कोऑपरेटीव बँके कडच्यान दिवपाची अशी एक आमची तजवीज आसा. ती आमी कितले पण सक्सेसफूल जातले, कितले पण वेळ लागतलो हेंय सांगपाक जाय. की आमी आतां आनीक सॉफ्टवेअर आसात आनी त्या ह्यो सगळे आमी सरकारान भितर हे सगळे न्यू टेक्नॉलॉजी हाडपाची आज गरज आसा. सगळ्यांनी हेजेर विचार करपाक जाय. प्रत्येक जी सोसायट्यान आयिल्ले कडेन आसा तांणी आनी बाकीच्यांक सांगपाक जाय की हे टेक्नॉलॉजी अडॉप्ट केले नंतर आमी सरकारा भितर आज तुम्ही पळयात सरकारा भितर चडांत चड जे लोक आसात ते सगळे 45 वर्सां भितर आसतले. नवे जनरेशन आमचे कडेन आमी क्रिएट करपाक जाय. हांगा थोडी फुडें भुरग्यांक सोडले जाल्यार आमचे कडेन न्यू जनरेशन जे आसा ते न्यू जनरेशन ह्या सरकार क्षेत्रांत हाडपाची आमी तयारी करपाक जाय. ते एडवान्स टेक्नॉलॉजी अथवा बाकीची ज्यो फॅसिलिटीज आसात प्रोवायड करून तांकां आमी हाडपाची ही तयारी करपाक जाय. हातूंत भितर जर राज्य सहकारी संघ जो एफएसएसपीचे आसा ताणें तातूंत जर चड हे घेवन आमी तांकां सगळे तरेचो हेल्प दिवपाक तयार आसात. तातूंतल्यान हे सरकार क्षेत्र मुखार वतलें इतलें सांगून हांव तुमचे रजा घेतां आनी हांगा मुद्दाम म्हाका ह्या फंक्शनाक गेस्ट म्हणून आपयलो त्या खातीर हांव संघाचे आभार मानता. जय हिंद, जय गोवा, जय सरकार. थँक्यू. गोवा राज्य सहकारी बँकेच्या अध्यक्षांनी कोकणीजात पासून कोकणीजात विकेयस मागीर जे कोकणीजात विकेयस ह्यो संस्था कोकणीजातची संस्था आसा त्यो ग्राम संस्था हांव सदांच म्हणटा की देशांत तो सहकार चळवळ जर खंय सुरू जाली ती गोंयांत जाली आनी ती गोंयांत जाली ती कोकणीजातांतल्या कोकणीजात संस्थांतल्यान जाली आनी त्या दृश्टींतल्यान आयच्या अध्यक्षान एक बरो प्रकाश मांडला. आमचे कडेन हांव खूब फावटी खंत व्यक्त करता, खंत अशी की आमचे कडेन इतली सगळी क्षेत्रां आसा कोकणीजाताचेर डॉक्टरेट जाली पूण आजून पर्यंत आमच्या गोंय विद्यापिठांतल्यान कॉपरेटिव्हाची जी एनालिसीस करपाक जाय ताची कोणीच दखल घेतली ना आनी तातूंत एनालिसीस जायना हें दुख्ख आसा. आनी त्या दृश्टीन ते दिसाच्या वेळार आमी कॉलेजच्या भुरग्यांक जेन्ना आमी सेमिनार करता त्या वेळार हें आमचें जें कितें खंत आसा उडोवन दाखयली जेणे करून येवपी काळांत कोण तरी गोंयच्या कॉपरेटिव्ह मुवमेंट जो आसा 1963च्या पयलींचो आनी आतां पर्यंतचो जो नियाळ आसा तो घेवपाची खूब गरज आसा. कारण येणाऱ्या पिढीक हो कॉपरेटिव्ह मुवमेंट कळपाची गरज आसा. हांव चड वेळ घेनासतना जे मेन स्पीकर आसा ते मेन स्पीकरा कडेन वचच्या पयलीं ह्या औपचारीक कार्यक्रमाचे उपकार आठोवपाक हांव आमचे गोवा राज्य सहकारी संघाचे डायरेक्टर श्री प्रदीप धुळावकर हांचे कडेन मागता.
आमच्या रोड पालवान आयोजीत ह्या राजभवनावेल्या सेमिनाराक ह्या